नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. सरकारान आतां नवीन मोहिमेक आयोजीत केल्ली आसा. मोहीम म्हणजे कशें, प्रत्येक गोंयकारान थंय आपल्या आवयच्या नांवार एक झाड लावचें आनी निसर्गाची राखण करची. वेलकम करता सरकारच्या निर्णया कडेन आनी जी तेंच्यांनी मोहीम सुरू केल्या पळय तेज्या बद्दल. आनी तेज्या नंतर हांव आतां म्हणटा तो आमच्या साळगांवच्या आमदारा कडेन. अशेंच आमदारान आमच्या नेरूल गांवांत जेन्ना पळय झाडां वांटप करता आसतना तेणी तेच सांगलें कितें, प्रत्येकान आपल्या आवयच्या नांवान स्वताच्या आवयच्या नांवान एक झाड लावचें आनी झाडाची वाड करची म्हणून. आतां आमच्या आमदाराक हांव एक प्रश्न करता. जो आमदार रेज मागूस पंचायतीन जवळ जवळ 15 वर्सां मेंबर तसो सरपंच म्हणून काम केल्लें आसा, त्या वेळार त्या केदारान कितकी दोंगरांचेर लायसनां आनी ऑक्युपन्सी दिल्ल्यो आसा त्यो मातश्यो क्लियर करच्यो. कित्याक वेऱ्यान आनी जागो झाडां लावपाक जागे दवरलेलेच ना. आवय म्हणजे कोण, एक आपल्याक जल्म दिता पळय ती आवय, आनी दुसरी आमची जमीन म्हणजे आमी ज्या गांवांत रावता, जे भुमीन रावता ताका आमी मातृभुमी म्हणटा. ते मातृभुमीक हेंच्यांनी खड्डी केल्ली आसा रेज मागुसान. एक सुद्दां केस ते मातृभुमीचेर हेंच्यांनी दवरलेलो ना, बोडकी करून उडयल्ली आसा. आतां केदारान सांगचें ती झाडां व्हरून कोणाच्या खड्ड्यार लावपाची. येणाऱ्या काळान तुमकां ते थोडे दोंगर उरल्या पळय ते हेंच्यांनी ऑलरेडी हेंच्या लायसनां दिवपाची तयारी दवरलेलीच आसा. आनी हितून कोण आसा मेन कारणीभूत, एक विरेन गु शिरोडकर, दुसरो केदार नायक त्या टायमार, दुसरो सुभाष गोपाल पेडणेकार, आनी आतां आहा ती सुश्मिता सुभाष पेडणेकार. हेंच्यांनी पंचायतीन रावून सरपंच म्हणून जी पळय लायसनां दिल्लेली आसा, ऑक्युपन्सी दिल्लेली आसा, तितून एक जमीन शिल्लक उरपाची ना हेच्या फुडें सुद्दां. कित्याक हेंच्यांनी ऑलरेडी काबार केल्ले आमचे गांव. आनी केदार नायक खंयच्या तोंडान सांगता प्रत्येकान आपल्या आवयच्या नांवान एक झाड लावचें म्हणून. अरे झाडां लावपाक तुमी 1 इंच जमीन तरी दवरल्या रे? सगळं डेल्लीवाल्याच्या घशान घातलेल्या जमनी मरे, कितें दवरला रे तुमी? आयज वेऱ्यान आनी पळय आमच्या रेज मागुसान स्पेशल म्हणटा तुका, साळगांव मतदारसंघाच्या रेज मागुसान म्हाका एक तरी अशी दाखय बाबा जे तुमी बरें राखून दवरलेली जमीन म्हाका एक तरी दाखय. आयज जो दोंगर दिसता तुमकां पळय पणजी साकून पुला वयल्यान, थंय झाडां लावपाची सुरवात करया. हांव केदाराक आव्हान करता, हांवूय तुज्या बरोबर येता. थंय झाडां लावन तो दोंगर वाचोवपाचो प्रयत्न करुया. पळोवया तुका कितकी धमक आसा ती. बेशी नवटंकीपणा करूंक जाय म्हणून करूं नाका रे. सगळी वाट लावपाक तुमीच कारणीभूत ह्या दोंगरांची, शेतांची, दरी सियार झाडाची. हांव राजेश दाबोळकर त्या पंचायतीन केन्ना नासलो. आतां एक काम कर, कित्याक तुका परत एक सांगता, म्हाका वायट धरूं नाका, पण जाता जाल्यार एक 500-600 झाडां हाड. तो पळय दोंगर पळय बोडको केला DLFान न्हू, थंय झाडां लावपाचो आमी कार्यक्रम आयोजीत करुया. आनी त्या कार्यक्रमाक तूं स्वता यो, तुज्या मुख्यमंत्र्याकूय आपय, तुजे मनमंत्री जो आहा विश्वैत्राणीक तेकाय बरोबर घे, जेणे करून एक मोठो कार्यक्रम थंय आमी आयोजीत करुया. देव बरें करूं.